राज्यात उटंगराचो पावस पडिल्ल्यान पुराय शेत उदकापना गेल्ल्या शेतकाऱ्यांचेर हावाळ आयला। मांद्रे वाठारांत 35 वयर शेतकाराचें लुकसाण जाला। शेतकारांक जाता तितली मदत करपाची तशेंच थाकाय दिवपाचें आश्वासन मांद्रेचो सरपंच बाला नायकान दिला। पळयात। जायते म्हाका जवळ 30-40 शेतकऱ्यांक असो मोठ्या संख्येन फटको बसलेलो आसा। आमी म्हणटात तशें शेतकरी हो एक गरजेचो आहा। शेतकरी जर आमचे शेतकरी ना जाल्यार फुडें फुडले जे जेवणा खाणाचे खुबश्यो गोष्टी डिफिकल्ट आसा। आयज जे शेतकरी आपले मरमर राबतात हांगासर आनी आयज हे हांगा तुमी पळोवपाक गेल्यार उदक कशें हांगा साठलां तें आनी अशें पयलीं अशें जायनासलें आनी आयज तेंचो इतलो लुकसाण पळोवन खरोच वायट दिसता। कारण तेंच्यांनी फाटले गेली 2 म्हयने तेंकां जे हांगा परिश्रम करचे पडटा शेतांत कित्याक एक कितें तरी मेळचें म्हणून ती स्वताक एक तेंचे कितें तरी एक रोजी रोटी कशी दिता। आनी आयज मुख्यमंत्र्यांनी आमच्या असेंब्लीन म्हटलेलें की जे कितें फ्लडींग जालां तेंकां एक अनुदान दितलें म्हणून ते बी चिंतून दितले। सो आमी ह्या संदर्भात देव आमचो करते अशी फोन केल्लो हांवें तांकां की अशें एक इन्सिडंट जाला म्हणून। सो हांवें ताणें म्हाज्या एक पंचायतीच्या हांवें स्टाफाकूय धाडला थंयसर जी फॉर्मां तो म्हाका उपलब्ध करून दवरता म्हणून सांगला। प्रत्येक जे शेतकऱ्यांक जी फॉर्मां फिलअप करून ज्या शेतकऱ्यांची जी कितें शेतां आहात पळय ती सगळ्यांची फॉर्मां फिलअप करून तांकां एक सबमीट करपाचें काम पंचायतीन घेतलेलें आसा। तशेंच हांव मांद्र्यान पूर्ण जे कितें कोण शेतकरी आसा तेंचे कोणाचे स्वता पिड्यार जाल्लेली आहात तेंच्यांनी अवश्य आमच्या पंचायतीक येवन सांगचें और कन्सर्न वॉर्ड मेंबर आसा तांकां सांगचें आमी फॉर्मां फाल्यांच्यान 1-2 दिसान फॉर्मां येता म्हणून सांगल्यात। ती फॉर्मां येयल्या बरोबर आमी ताबडतोब भरून ती फॉर्मां आमी एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान दितली। सो हांव तशेंच सीएमाक परतून एकदां सांगूंक सोदता की हे जे कामां आसात पळय ती जाता तितले बेगीन करची जेणे करून आमचे शेतकरी भावांक तेचो फायदो जावचो कारण तांकां खुबशें एक लुकसाण जाल्लेलें आहा। सतत पावस पडल्या कारणान जवळ जवळ 8-15 दीस शेतान पाणी उरलां आनी ते कुसलां म्हणजे जो रोव येयलो पळय लागून तो पाणयाच्या पोना उरलो आनी ताका लागून कुसला। आतां हें दिसता सगळें पडींग आहा तें। ओके कितल्या जाणांचे आशी ती अंदाज? जवळ जवळ हे सायडीन जातली 25 ते पुढे आहा ते म्हणजे तुकड्यांनी थंय आहा जे उंचावट आहा थंय सारकें लागून येयला। म्हाजें नांव सुदेश शेट बांदेकर। हां भाई सांग कितें जालें इश्यू म्हणटा तो? इश्यू म्हटल्यार अंदू पावस चड पडलो म्हळ्यार साधारण तुका सांगता आमी शेत ज्या मेरेन करता साधारण 35 वर्सां तरी इतलो पावस केन्नाच कंटिन्युअसली पडोंक नासलो आनी अशी शेताची हानी केन्नाच जावना। ही फर्स्ट टायम फाटल्या 30-35 वर्सां पयलीं तेच्या पयलीं पासून सुद्दां इतली हानी केन्नाच जावना फर्स्ट टायम। आनी हो सगळ्यांक फटको बसलेलो आहा। साधारण 40 शेतकरी आहात तेंचे अर्धे अदीक शेत एक कुसोन गेलां। फक्त पयलीं ह्या वर्सा बरे पैकी लागून येयल्ले ते शेतकरी खोशी आसलो पूण आतां कितें जालां पावसाक लागून सगळें कुसोन गेलां। आनी तें जावचें ना सारकें कुसलेलें सामकें हें जालां रेबो जाला तेचो म्हणजे खंय तरी ताका मातसो जीव हाडलो जाता पूण तें जावचें ना हें जावचें। तुमची मागणी कितें आसा? आमचे मागणी काय भरपाय करून देवपाची ना तुमी? ओके अंदाज कितले लुकसाण जाले आसतले? अंदाजे आतां ते 40 शेतकरी त्या हिशोबान करून जाता खूब जाता ती एक्सपर्ट लोक कोण आहात तेंच्यांनी तो रिपोर्ट दिवपाचो ना। एका शेता मागीर बाबा कितले हें करता भात पिकता साधारण वर्साक खर्च जो येता एका शेतकऱ्याक एका शेता फाटल्याक तेचो 50% तरी तांकां नुकसाण जाल्लें आहा। 50% सारकें म्हणजे जर एकट्याक 20,000 खर्च येता जाल्यार 10,000 तेंची नुकसाण जाल्ली आहा। खर्च पिकाची नुकसाण म्हणजे भरपाय नव्हती ही खर्चाची पेरलेली। आनी तुमचे कितले आसा काय शेती? आमचे हय आहा वयर आहा। हां सर चवदा आमकां 10 खाणे पिकता। ओके 2 वरे मरे 10 जास्त जातालो मरे आतां पिड्ड्यार जाला तरी। मी हांगा पावल्यात शेतकऱ्यांची कितें डिमांड आनी कितें इश्यू? इश्यूज म्हणजे तुम्ही आता बघल्याच आसतले सगळें पाणी भरलां आनी सगळें त्यात सगळें पिड्ड्यार आयज खंय तर तांकां तेंची जी आयज तेंच्यांनी मेहनत घेतली आयज जितले तेंच्यांनी कितें खर्च करून हे आतां शेत उबें केलां त्या बद्दल तांकां कितें तरी मोबदलो मेळपाक जाय तांकां। आयज
हांव मागणी करता आमच्या पंचायतीक म्हणजे आमच्या सरपंचाक की तेंच्यांनी खंय तरी तांकां सपोर्ट करपाचो, हेल्प करपाचें आमच्या पंचायतीच्या मार्फत आनी तांकां कितें तरी मदत दिवपाचें. गोवा 365 खातीर संदीप कामोलकार, समृता खणगांवकार आनी सानिका नागवेकर.